खरेंच म्हळ्यार खुशालकायची खबर म्हाका आयज खुशालकायचो दीस कित्याक बर्थडे म्हण न्हू आयज एक सपन हाडलां जायतीं वर्सां एक ट्रस्ट ओपन करपाचो आनी तें जायते आडकोडे येता तें जायनासलें पूण चिंतलें जातलें जाल्यार आतां जातलें नाल्यार जावपाना म्हूण आनी सदांच जेन्ना आमी इलेक्शनाक कितेंय जावं आमी सदां म्हजें एक ह्या सदांच स्टार्ट करचो पयलें कितें मागपाक जाय जाल्यार हांव सदांच आमचे सेंट होली क्रॉस ऑफ बाराडी हिंगा स्टार्ट करता आनी हे पावटी वचोन हे ट्रस्ट करपाचें थिंगासून केलें हे पावटी जातलें नाल्यार जावचें ना म्हणून पूण हें ट्रस्ट आयज जालें म्हणून म्हाका आयज खंयच खुशालकाय भोगता आयच्या दिसाक तें इनॉग्रेशनूय जालें आनी जेन्ना हें ट्रस्ट करपाक इजी ट्रस्ट करून दवरपाक जाता पूण तेजी एक्टिविटीज तेजी कितें एम्स आसात त्यो जावपाक जाय सो जेन्ना आमचे ट्रस्ट कोत्ता म्हूण आमचे वेल विशर फ्रेंडा म्हूण डिस्कशन जातालें सो तेमी म्हाका जायतो सपोर्ट केलो तुमी वच मुखार म्हणून आनी तेंच्या सपोर्टान आयज हें ट्रस्ट मेंबर जाल्या आनी आमकां आयज हे ट्रस्ट ह्यो वस्तू दिवपाकूय सपोर्ट केलो आमचो फ्रेंड एक प्रशांत नायक म्हणून जेन्ना तेणें आमी डिस्कस करता तेणें म्हाका म्हणलें चल तूं मुखार वच हांव तुका एम्बुलन्स दिता आनी म्हाका खरेंच खुशालकाय भोगली कितें एम्बुलन्स दिली जाल्यार जायत्या फायद्याक पडटलें म्हणून सो आयज प्रशांताक हांव देव बरें करूं म्हणटा तेच भाशेन म्हजो एक फ्रेंड विल्सन ताणें म्हणलें चल तूं ट्रस्ट करता जाल्यार आमकां तुका मेडिकल इक्विपमेंट बेड व्हीलचेअर्स हें दिता म्हणून सो हांव तांकां ताकाय देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ही तेंच्या सपोर्टान आयज एक 3 युनिट आमकां चालू करपाक मेळ्ळें जेन्ना वेन्झीन तेजें क्लिनीक आय क्लिनीक बाणावलीन स्टार्ट केल्लें आनी त्या दिसा ताणें सांगलेलें त्या दिसा इनॉग्रेशन आपण एनावन्स कोट म्हूण तुगे येत्या म्हयन्याक तुगे इनॉग्रेशन करया म्हूण ताणें म्हाका सामकें डायरेक्ट सांगलें तुगे डेट डिक्लेअर कर म्हूण थिंगा पूण हांवें सांगलें ताका मातशें राव सयत राव म्हजें कांय जालें ना तुजें स्टार्ट कर जेन्ना बाणावली तेजें क्लिनीक स्टार्ट जालें आतां 1.5 वर्स जालें जायतीं ताणें ऑपरेशन जायते आख्खे बाणावली कॉन्स्टिट्युन्सीक फायदो जालो आनी तेणें मागीर आमचो ASCचो ताचो मॅनेजर शेल्डनाक हिंगा धाडलो स्पेशल धाडलो तेगे आमी रूम रेडी केलो तेगे मेजरमेंट बी घे तेका कॉमेस करया म्हणून करयो आसतना फाटी वचत रावले ते जायतो टायम जालो तेचो स्ट्रक्चर करून दवरलो तेन्ना म्हणल्यार म्हाका दिसता शेल्डनांनी उमेद सोडली हें आनी जावपाना म्हूण सडनली जेन्ना ट्रस्ट आमचें जाता म्हूण कळ्ळें तेन्ना शेल्डना फोन इमिजिएटली तो येवन मेजरमेंट काडून ताणें आख्खो सेटअप केलो सो देव बरें कर म्हणटा डॉक्टर श्रवण डिसिल्वा आनी तेजी टिमी कित्याक जेन्ना ट्रस्ट जालें आनी क्लिनीक स्टार्ट जाता म्हळ्यार ही एक फर्स्ट स्टेप आमकां सक्सेसफुली तुमच्या सपोर्टान करपाक पडली तुमकां काळजांत आनी देव बरें करूं म्हणटा सो बेंजीन सांगलां ते भाशेन जे कितें जातलें ट्रिटमेंट सोगटे फ्री जातलें हिंगा आनी आख्खे आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीक अवेरनसूय जातलें आयज आमचे सांगता सगळ्यो पंचायतूय आहाय 5 मेंबर्स जाय तांचो एक्टीव सपोर्ट जाय हें मुखार व्हरपाक तांच्या सपोर्टान एक वाड्यांनी वचून हें आमकां दाखोवपाक जाय आनी ताचो फायदो काडपाक जाय हांव जाणा सगळ्यांचो सपोर्ट आसतलो म्हणून फाटली उडीस वचता दिला तेमी हेजे मुखारय तेंचो सपोर्ट आसतलो आनीकूय आमकां सपोर्ट आसा स्पेशली आयज आमचे नर्स डॉक्टर्स स्पेशली आपयले आमचे जायते डॉक्टर जाल्ले आनी एंटनी डिसिल्वा म्हणटा तांचो सामको मेंटर म्हणल्यार तांचे फाटीक लागून आनी तुमचोय आमकां मुखार सपोर्ट जाय कितें पण हिंगा डेवलप करपाक जाता कितें कितें न्यू आयडियाज हाडपाक जाता जाल्यार तुमी आमचे गांवची आमचे डॉक्टर एम्सान पासून आसात व्हडल्या हॉस्पिटलांत आसात सो तुमचो सपोर्टान आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी आमच्या गांवांनी कितें जाल्यार न्यू वाडून जे आमच्या लोकांक आमचे सगळ्यांक फायदो जाता ते भाशेन तुमची आयडियाजूय दिवच्यो आनी हे मुखार आमी व्हरया तेच भाशेन आमी जायते डॉक्टरां कडेन कन्सल्ट कोत्ताय तेंचो अपॉयंटमेंट घेवपाक अमके दिसता एक स्पेशलिस्ट एक विकाक म्हयन्यान 15 दिसांनी हिंगा हाडपाक जे आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी कसले इश्यूज आहाय ते सॉल्व करपाक सो तेंय म्हजे मुखार आमचे स्टार्ट जातले दुसरे डॉक्टर येवन हिंगा स्टार्ट जातले सो आमचो सदांच वेन्झीचो सपोर्ट आहा कित्याक ताजे सक्सेसफुली तो तेणें
हांगा बाणावली स्टार्ट केल्लें 1.5 वर्स जालीं आनी आमचे पार्टीचो सपोर्ट जे डेल्ली आमी थिंगा मोला क्लिनीक चालवत थिंगाचो आमकां सदांच सपोर्ट मेळटा एक मोला क्लिनीक एक कितें करून करपाचें मेन आयडियाज आमकां येयला ती थिंगाच मोला क्लिनीक डेल्लीचे ती स्टायल आमकां हिंगा सो जेन्ना वेन्झीचें थिंगा सक्सेसफूल जालें सो म्हाका तेज्या सपोर्टान हेंय आमचें सक्सेसफूल जातलें आनी आमच्या लोकांक जायतो फायदोय जातलो.